झेडपी जाना ताजे बापायन विकते ताजे बापायन ताका झेडपी केलो. आतां ताजो बापूय कोण? ताजो बापूय युनियन मिनिस्टर, खंयच्या पक्षान आहा, जगांतलो सगळ्यान व्हडलो पक्ष, तळागळांतल्यान लोक आशिल्लो पक्ष. तातूंत आनी कोण मेळना आपल्या चल्याक सोडून. 15 वर्सां पयलीं मनोहर पर्रीकारान एक मोहीम स्टार्ट केल्ली फॅमिली राज्याच्या अगेन्स्ट. हांव तेन्ना काँग्रेस पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आसलो आनी काँग्रेसींतल्यो 4 फॅमिली गोंयाक वांटे घालून खावंक सोदता हें गोंयचे जनतेचे तकलेन घालें आनी एक परिवर्तन यात्रा म्हणून सुरवात केली. जातूंत सगळे समाज, गोंयचो बारीक समाज, क्रिस्तांव समाज, मायनॉरिटी सगळे बरोबर ताका ताणें साथ दिलो आनी तेन्ना BJP पावरान आयली. आतां 2027 15 वर्सां जातलीं म्हाका. सो एक तुमी तकलेंत धरा, 13 तारखेक जेन्ना मनोहर पर्रीकाराक आर्गां दिवपाक सरकार वतलो ताजे हाजेर समाधीचेर, तेन्ना ताणें उत्तर दिवंक जाय की युनियन मिनिस्टर आपल्या चल्याक घालता, गोंयचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आपल्या चलयेक घालता, आमदार तांकां सपोर्ट करता तो आंतोन वाज ताच्या बायलेक घालता. सो लोक गेले खंय? सो तुमी जर वांटे घालून गोंय खावंक सोदना जाल्यार तुमी कितें करतात? सो ताजें म्हजें उत्तर तुका खोल्लेच्या हातून की हें खोल्लेच्यान दिश्टी पडूंक लागतलें की हें गोंय म्हणटा तें कोणाच्या बापायचें बेस न्ही, हें गोंय म्हणटा तें गोंयकारांचें. आनी स्वाभिमानी गोंयकारांनी दाखोवपाची गरज आहा की गोंय म्हणटा तें गोंयकारांचें आनी तें पसून एक सर्वसामान्य गोंयकारांचें. भारतीय जनता पार्टी ही 14 करोड मेंबरांची पार्टी आनी ह्या पार्टेन जेन्ना टिकेट जेन्ना हें जाता दिवपाचो प्रश्न येता तेन्ना एक प्रोसिजर आसता, ताका सर्वे जाता, लोकांचें म्हणणें आयकपाक घेतात आनी ह्या प्रोसिजरांत डेमोक्रेटीक प्रोसिजरांतल्यान टिकेट डिक्लेअर केली वता. आनी विजय सरदेसायाचें सांगपाचें म्हणल्यार लोकांक मिसगायड करपाची संवय ही ताका पयलींच्यान आनी प्रत्येक फावटी आतां थंय कोण खायना म्हणून आतां हांगा येवन लोकांक मिसगायड करपाक लागला. ते ताणें मिसगायड करचें न्ही. आनी म्हजें पॉलिटिकल करियर जर पळयत, हांव स्टुडंट एक्टिविजमांतल्यान वयर सरला. गोवा युनिवर्सिटी स्टुडंट कावन्सिलाचो जनरल सेक्रेटरी म्हणून अनअपोज निवडून आयिल्लो. ताच्या नंतर युवा पार्टेन तरी हांवें खूब काम केल्लें आसा, विविध पदाय भुशयिल्लीं आसा. आनी इलेक्ट्रल हितून पळयलें जाल्यार हांव ओल्ड गोवा पंचायतीचो पंच म्हणून निवडून आयिल्लो आसा. ताच्या नंतर जिल्ला पंचायतीचो अध्यक्ष जाल्लो आसा, सदस्य जाल्लो आसा. आनी हें म्हजें 3रें इलेक्शन इलेक्टोरल हातून. तातूंत कशें आसा की फक्त आपूण खंय तरी आपलो कोण तरी कॅन्डिडेट दवरला आनी ताका खंय तरी फायदो जावपाक जाय म्हणून हें मिसगायड करपाचें काम जें आसा आनी लोकांक कन्फ्यूज एक म्हण आसा, इफ यू कांट कन्विन्स देम कन्फ्यूज देम. आनी विजय सरदेसाय हें करपाक माहीर आसा आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता की लोक जे आसा ह्या असल्या बुल सापांक बळी पडचे ना. सिद्धेश नायकाक तिकेट श्रीपाद नायकाचो चलो म्हणून मेळोंक ना म्हणटा. आज मतदारसंघान हांव चॅलेंज करता, मतदारसंघान येवन विचारा लोकांक की सिद्धेश नायकान मतदारसंघान कितें काम केलां तें. लोकूच तुमकां सांगतले, हांवें सांगपाची गरज ना. कळ्ळें न्ही. हांव प्रत्येक लोकां कडेन 365 डेज पावल्लो आसा, प्रत्येक लोकांच्या संपर्कान आसा. आनी जरी म्हजे वडील खासदार आसात, मंत्री आसात, केन्नाच म्हज्या वडिलांनी आपल्या पोस्टाचो एडवांटेज म्हाका लागून पॉलिटिकली हें करपाक केन्नाच दिलो ना आनी हेजे फुडें ते दिवचे ना, करचे ना. म्हाजे खातीर केन्नाच उतर घालूं ना. आनी कशें आसा, पार्टीन जेन्ना हें टिकेट दिल्ली आसा तेन्ना खंय तरी ताका एक काही हें आसतलें म्हणून पार्टीन म्हाका आज कन्सिडर केल्लो आसा. तुमी स्पोर्ट्स पर्सन सुद्दां पार्टीचे आनी तितून काल विजयान हें सुद्दां म्हणलें की हे जे गोंय चलयतात तेजो बापूल भायर सगळे क्लब चलयता म्हणून. जो गोंय चलयता तो क्लब चलयता. हांव तेच म्हणटा. कशें आसा, विजय काँग्रेसी कडेन 10 सिटां मागतालो, ताका तिवूय मेळिना म्हणून तो आतां फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. आनी खंय तरी आपलें खंय तरी राजकीय वजन दाखोवपाक लागून
उठसूट कितें खंयच्या खंय उलोवपाक लागलेलो आसा. भारतीय जनता पक्ष हो स्वच्छ आनी क्लीन इमेजीचो पक्ष आसा. हें हांगा लोकांक लँड ग्रॅब आनी हाजेर गोंय वाचोवपाक जाय आनी हें सगळीं प्रवचनां दिता. आनी जे हांगा SITन आनी लँड ग्रॅबान जे फसल्या इडीन धरल्या तांकां त्यांच्या मनशांक हे फुडें काडटात. हाजेर ताणें पयलीं उत्तर दिवचें आनी मागीर आमच्या पार्टीचेर ताणें बोट दाखोवचें. तुम्ही पळयतात GNH.